हाँ किधर है पोल? बरं शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल. आता हांव भुयारांतल्या रस्त्यार आहा. भुयारांतलो रस्तो आमी हेजेर हांगा कितलेच व्हिडियो केलेले. हो जो रोड आहा डायवर्शन दिला हेवटेन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडसून येवपाक हो रोड डायवर्शन दिलेला. हो रोडूच न्हू, हो केदो हो रोड आहा तो पळय. हांगासर व्हडले व्हडले ट्रक येतात, ट्रक सुटनात. थंयसर फुडें टनाचेरूच ट्रक सुटना. आमी कितल्या फावटी दाखयलें हांगासर कितें सगळें मॅस जाल्लेलें हांगासर आहा पळय. आतां कितें जालें पळय, त्या ट्रकाक वायरी लागून पयले वायरी लागून तो खांबो पडलो आनी त्या गाडयेर पडलो फाटल्यान. कळ्ळें कितें जालें? तुमची गाडी कळ्ळें कितें जालें? आमी नो एंट्रीच्यान म्हणजे ए सायडीच्यान येताले आनी फुडल्यान ट्रक आहा. स्लो ट्रकाच्या फाटल्यान हांव आसलो. सडनली एक आवाज, ट्रक फुडें उबो जालो. एक सडनली आवाज येयलो टप करून गाडयेचो. फाटल्यान देवान गाडयेन पळयता जाल्यार ट्रकय फुडें उबो आहा आनी हांवूय फाटल्यानचे उबो आहा. आमचे टप करून आवाज येयलो. आवाज येवन पळयता जाल्यार फाटल्यान ट्रक गाडयेचेर डिकीचेर हें डॅमेज जालो. खांबो पडला आनी डिकी डॅमेज. म्हणजे वायरीक लागून व्हडलो खांबो? वायरींग सगळ्यो वायरी पळयता ते कट करून त्यो सगळ्यो वायरी वायरी 10 वायरी आसल्यो एका ते सगळ्यो ओडून ते वायरीचे सकट हें पडलें. गाडी डॅमेज जाल्या? गाडी डॅमेज. आनी कोणाक मार लागला? ना गाडयेन कोण ना. गाडयेन ट्रक ड्रायव्हर खंय तो? ट्रक ड्रायव्हर टेम्पो ड्रायव्हर तर दिसता तुमकां आतां पळय गाडयेक आतां लुकसाणी जाल्लेली आहा की गव्हर्मेंट सिस्टमूच आमच्या सारकी ना. कोणाचें लक्ष ना. कितें तर करा मरे. तुमी हायवे बांदल्यात न्हू, तुमी करूंक जाय कितें. हें जें पेडे जंक्शन आहा इतलें डेंजरस जंक्शन आहा. आतां तेवटेन तुमी नो एंट्री केला, हेवटेन आनी कितें केलां तें तुमकांच खबर ना. तुमी कितें केल्यात तें कितें. मागीर अशें जाता लोकांक तर हो रोडूय सारको नासलो. कितल्या फावटी व्हिडियो करून हांगा तुमी मातशे पॅचीस मारल्यात आनी कितें आहा हेवटेन नो एंट्री अशें कितें आहा कांय ना. येता हेवटेनूय गाडी येता तेवटेनूय गाडी येता. कितें हय ट्रक ड्रायव्हर खंय राहा तो? व्हडले व्हडले ट्रक हेवटेन येतात तेंची चूक कांय ना. कित्याक डायवर्शन दिलां हेवटेन येवपाक न्हू. ही एक्चुली ही पांयवाड ही कितें असले ट्रक येवपाक बी न्हू. ते फुडें मागीर टनाचे त्रास जाता तें दाखयलां आमी. कितें कितलेच आमी व्हिडियो केल्लेले हांगासर आमी. ह्याच गाडयेक पयलीं एक्सिडंट जालो न्हू हांगा टॅक्सी कितले म्हणाले हाका? 2 म्हयने 2 म्हणाले. आनी गाडी रिक्षा हाडून कितें मारलेली? 4 गाडयांक तेन्ना हांवें व्हिडियो केलो तो. तुवें केलो. तुका बेड लक सारको. 4 म्हयने जाले. 2 म्हयने दवरलेल्या जाग्यार तुज्या गाडी हाडून मारलेली. आतां परते उबी आसलेल्या गाडयेचेर आतां पळय ताका आतां उबी केल्ली गाडी तेणी फुडल्यान ट्रक आहा म्हणून बसलेल्या जाग्यार ताका तरी बरें कोणाच्या तकलेर पडोंक ना. 2 व्हिलर बी आसलो जाल्यार तकलेर पडोंक ना म्हणून. तुम्हारा है? तुम अभी इधर से आ रहा था? क्यों इधर से क्यों आ रहा था? उधर से नो एंट्री. हाँ नो एंट्री उधर से. नो एंट्री तो इधर से आना ही पड़ता है. इधर से आना तो रास्ता ठीक है? ठीक है. थोड़ा छोटा है रास्ता. और ये ट्रक के लिए प्रॉब्लम होता है. तो क्या हुआ तुमको मालूम हुआ है? केबल लग गया उसको ऊपर. केबल आगे से गाड़ी निकल गया ना और पीछे फंस गया. वो लग गया तो गिर गया. लेकिन तुम्हारा हाइट ज़्यादा है क्या? ऐसा है ठीक है हाइट तुम्हारा? RTO अप्रूव है हाइट? उतना ही जब सब गाड़ी का है उतना ही हाइट है सर. लेकिन ये रास्ता थोड़ा छोटा है. छोटा रास्ता. और केबल नीचे आया था. हाँ केबल नीचे. इसके लगाओ. उसके ऊपर गिर गया खंबा. जहाँ जाता हो उतना हाइट में जाता है गाड़ी. किधर नहीं लगे इधर ही अभी ऐसा हो गया. नाम क्या तुम्हारा? सुनील पवार. सुनील पवार. तो हेजेर आता खांबो पडला गाडयेचेर. ट्रकाक वायरी लागल्यो. ट्रक वयतालो आनी वयर जे वायरी आहा त्यो ट्रकाक लागल्यो आनी खांबो पडलो फाटल्या गाडयेर पडलो. आतां मिस्टेक कोणाची आतां? पळय सगळ्यांक पयलीं तुज्या शेखर नायक चॅनला मार्फत सगळ्यांक हांव नमस्कार करता. पळय शेखर बाब तुवें हांवें आनी कितलेशाच लोकांनी हांगा म्हाका दिसता 10 काय 15 फावट तरी हांगा व्हिडियो केल्या. हांवें 1-2दा हांगा आंदोलन सुद्दां केल्लें आसा. सगळ्या पक्षांनी मेळून आमी हांगा आंदोलन केल्लें आसा. हे जे हायवे आसा हायवे कित्या खातीर करता हांव परत एकदां सांगता. हायवे करता हाज्या खातीर की ट्रॅफीक सुरळीत जावचें आनी एक्सिडेंट एलिमिनेट जावचे. हांगा एलिमिनेट सोड हांगा कमी सुद्दां जायनाशिल्लें. हांगा परत एक्सिडेंट जाताले
आनी हांव नको ते कोणें प्लॅन केला ताका एक्चुली असल्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅक लिस्टान घालूंक जाय. हे हायवे म्हणटा का हायवेच्या सायडीचे जे रस्ते आसा घरां आसा कांयच म्हणून ताणें कन्सिडर करूंक ना. हो आतां रस्तो हो आमी फाटीं सुद्दां म्हणिल्लो भुयारांतलो रस्तो म्हणून. एक भुयार कसो हो रस्तो कोण वापर सुद्दां नाशिल्लो. हाजी विड्थ पळय कितली आसा ती. हांगा कंपावंड आसा, हांगा आतां दुसरी एक बिल्डींग येता. हे म्हाका दिसता रस्तो हो 3 मीटर आसतलो, 3 ते 4 मीटर आसतलो हो रस्तो कळ्ळें. आमकां हरशीं हे बिल्डिंगो बांदूंक जाय, घरां बांदूंक 6 मीटर रस्ते दवरा म्हणटा. हांगा हायवेच्या सायडीन परिस्थिती पळय, सर्वीस रोड हांगा 7.5 मीटर आसा, 1.5 मीटर तातूंतले गटरांक गेले आनी 6 मीटर रोड आसा. हो सुद्दां 5.5 मीटर आसतलो मॅक्झिमम कळ्ळें तुका रस्तो. हातून पळय होच आतां ट्रक जो व्हरूंक आयला पळय ते हे खांबो पडिल्लो तो पळय कितें जाला तो कितलो तितल्याक तितलो सुट्टा मरे तो. अशे रस्ते करता. आतां पळय आतां हांगा कितें जालां तें हांव सांगता, कित्याक हांगा कितें जालां तें कळूंक जाय. हांगा ट्रक येतालो आनी ट्रकाक ती वायर शिरकली खांब्याची इलेक्ट्रिसिटीची आनी तो खांबो वळ्ळो आनी फाटल्यान बाबडी ती गाडी येताली ताजेर पडलो तो येवन खांबो. आतां त्या गाडयेचें सगळें नुकसाण कोण दितलो ताका नुकसाण भरपाई. ते नुकसाण भरपाई तरी दवर. तातूंत लोक आशिल्ले तांकां कितें जाल्लें जाल्यार ते देवाच्या कृपेन तांकां कांय जावंक ना, ही तांचेर कृपा. पुणून फाल्यां समज असोच कोण मेलो जाल्यार ताका कोण जबाबदार. अरे हे कितें करून दवरलां. हांगा तेवटेन वच आनी पळय थंय नो एंट्री खंयची एंट्री खंयची. बाबडे ते ट्रॅफीक पुलीस सुद्दां हांगा कन्फ्यूज आसा. ते सुद्दां तांचेर पळय लोक झगडटा. अरे हांगा करपी जर मनीस सारको ना आनी आमी केन्नाच्यान बॉम्ब मारता. येन्ना प्रायोरिटीर तांणी जर हांगा फ्लायओवर बी कितें केल्लें अरेंजमेंट जाल्यार येन्ना तो रेडी जावपाचो. 2-3 वर्सां जालीं मरे आतां आमी बॉम्ब मारता हांगा. हें कितें चल्लां हांगा. आनी तो बाबडो पळय हांगच्यान हांगा हांव मुद्दम सांगूंक सोदता. इवन सुप्रीम कोर्टाचो रूल आसा की जी एम्बुलन्स येता ताका हे वाट सारकी आसूंक जाय. हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा. समज हांगा एम्बुलन्सूच आयिल्ली आनी हांगा समज अशें शिरकिल्ल्या रस्त्यार जाल्यार भितर कोण आसा ताणें डायरेक्ट वयर वचपाचें. हें कितें काय म्हाका कळना. म्हणजे ह्या रस्त्याक हे हायवे जो केला ताका प्लॅनिंगूच ना. आनी आतां हांगा सुद्दां जे ट्रॅफीक डिपार्टमेंटान थोडे कितें अरेंजमेंट केल्या न्ही, सगळो लोड 4 रस्त्यार येता करासवाडा. सगळ्यो एका सिग्नलाक 2-2, 3-3 सिग्नलाक रावचें पडटा गाडयेक. अशी लायन थंय जाता. हांगा आतां सिग्नलां घालून दवरल्या. ही कोणाच्यो तकल्यो म्हणून हांव नको. पयलीं हायवे रॉंग बांदला आनी हायवेर सिग्नलां केल्या. तो कोणाक एअरपोर्टार बाबड्याक पावूंक जाय तो हांगा शिरकून उरता. हे कितें चलयलां हांव नको. हांगा येदो व्हडलो एअरपोर्ट बांदला तुमी, इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, आनी थंय वचपाक 2-2 सिग्नलां हांगा एक सिग्नल, धारगळे एक सिग्नल. प्लॅनिंगूच करतना जर सारकें करिना जाल्यार आतां कितें म्हणून करतलें. म्हूण प्रायोरिटीर हरशीं हांव आमदारा कडेन हो म्हापशेच्या आमदाराक हरतूच ना, हांव परत सांगता. पुणून जो हळदोनचो आमदार आसा ताका सुद्दां हांव तुज्या माध्यमांतल्यान सांगता. हांवें ताका फाटीं एकदां सांगिल्लें, ताणें म्हाका सांगिल्लें की आतां खंय येवपाचो आसा हांगा कितें तरी फ्लायओवर. पूण तो खंयच्या मुस्ती घेतलो काय त्या फ्लायओवराक आनीक 10 वर्सां लागतलीं. अरे तो बेगीन प्रायोरिटी हाजेर घेया न्ही तो. कारण मोदी खंय तो केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी आयिल्लो, ताकाय डेलिगेशन मेळिल्लें. ताणें कितलेशेच कोटी मंजूर केल्या म्हणून सांगता. जर मंजूर केल्या जाल्यार तुमी बांदो कित्याक ना हांगा कितें हाल जाता ते मुख्यमंत्र्यानूच एक दीस येवन पळोवचें. कारण ताज्या साखळेच्या लोकांक सुद्दां हांगच्यान वचचें पडटा. हो तो 4 रस्तो जंक्शन आसा आनी पेडे जंक्शन हे सगळ्यांक लागता. फक्त म्हापशेकारांक किंवा करासवाडा कोण लागता रावता तांकां आनी पेड्या रावता तांकां लागना. बिचोलच्या लोकांक लागता. आनी बिचोलचो जो आमदार आसा ताजें हांगा विजन हॉस्पिटल आसा, ताका तर एवरीडे हांगच्यान येवचो पडटा. मागीर तुमी कसले आमदार मंत्री तर कित्याक निवडून येता तुमी लोकांची हिताची कामां करूंक शकना. लोकांच्या हिताची हांव सोडून दी. हो आमदार जो येता हॉस्पिटलान डॉक्टर ताका लागना हो. अरे तूं स्वता खातीर तरी कर मरे. तो बिचोलचो आमदार येता हांगा, साखळेचे कितलेशेच वोटर CMचे आनी स्वता CM सुद्दां येता आसतलो हेवटेन केन्ना. तो हरशीं तेवटेन वचूं खंयच्यान ते बाणस्तारीच्यान. पुणून आतां तो केन्ना तरी हेवटेन येता. अबे आतां सुद्दां कोण तरी एम्बुलन्स दिसता ती. सो हे जे आसा हे लोकप्रतिनिधी जे आसा तांणी तरी फुडाकार घेवन हांगा करूंक जाय न्ही. हे फक्त लोकांक न्ही, तुमकां स्वतांक लागता मरे सौभाग्यानो. मागीर तुमी फुडें सरून करना कशें काय म्हणटा हांव. तो बाबडो खांबो ताजेर ती गाडी कशी डॅमेज जाल्या बाय ताजे बाबड्यान आतां कितें करप. ताका कोण दितलो ताजी भरपाई जी आसा, नुकसाण भरपाई कोण दितलो ताका नुकसाण भरपाई. एक्चुअली ही ह्या आमदाराच्या बॉल्सांतल्यान काडून घालूंक जाय तांकां. आनी जर कोण मेल्लो हांगा जाल्यार ताका जबाबदार कोण. हांचेर केस घालपाच्या लायकीचे कोण आसात ते. अरे
PWD डिपार्टमेंट तुम्ही आता ते बांधला ते कशें तुम्ही प्लॅन पास तेन्ना केलो तुम्ही कांयच लक्ष दिवंक ना ताका ते कोणाक बांदूंक दिले हांव जाणा की तुमी ते ताका सगळे विथ प्लॅनिंग डिझायन सगळें तांकां दिता PWD काय करिना पूण एज अ इंजिनियर्स तुमी तेन्ना ऑब्जेक्शन हाडपाचें न्ही कित्याक हांवें तेन्ना ऑब्जेक्शन हाडिल्लें पूण लोकांची हांगा मिस्टेक हांव परत आतां हो व्हिडियो मातसो व्हडलो जाता पूण शेखर बाब हांव मुद्दम सांगूंक सोदता हांगा की लोकांक हांवें केन्ना एकदां जर कोणाक सांगत की आंदोलन हांगा करुया आनी बोवाळ घालया म्हणून कित्याक आंदोलनांत ताकद आसता म्हणून हांवें लोकांक सांगिल्लें आसा की हांगा आंदोलन करुया कितें करुया जाल्यार तांकां एका दिसाची खंय सुटी घेवपाक परवडना खंय पूण मागीर तुमच्याच फॅमिलींतलो कोण गेलो जाल्यार ती 13 दीस दुख्खान सुटी घेवंक तुमकां परवडटली त्या पेक्षा सौभाग्यानं आज एक दीस सुटी घेया आनी हांगा आंदोलन करून आडोवया रोड मरे आनी स्पश्ट कितें तें उतर गव्हर्मेंटा कडल्यान घेवया की बाबा तुमचें केन्ना जातलें कारण आमी अशेंच आतां वचपाचें सदां हायवेचेर ते रिस्क घेवन आतां सुद्दां जी सिग्नलां केल्या ती अशी घाल्या एक सिग्नल थंय आसा मदीं आनी दुसरें सिग्नल ह्या सायडीन आसा अरे हांव म्हणटा तें सिग्नल त्या सायडीन घालपाचें लोक महाराष्ट्रांतली गाडी येता ते कन्फ्यूज जाता तांकां दिसता एक रेड आनी दुसरो ग्रीन म्हणून तांकां कितें दिसता जाणा की सिग्नलां बिगडल्या काय कितें अशें दिसता कन्फ्युजन करून दवरला तुमी थंय हांव म्हणटा तुमकां मात्तूय रीत ना मात्तूय तकली ना कांयच ना लोकांचे तर सरकाराक पडिल्लेच ना आतां ही पळय गाडी ह्यो गाडी येता त्यो पळय पळय हो रोड गाडयेक हो रोड आनी मेन रोड हो केला कित्याक हाज्या शिवाय रोड ना हायवेर वचपाक हो कोणाच्या तरी भाटांतल्यान आमी पळय संडासान वचपाची वाट आसता तसो रोड मरे हो कोणाच्या तरी भाटांतल्यान एक संडासाक बी पयलीं वचपाक रस्ते आसताले धाकटीची पायण आसताली पळय ती पायण हाका तूं रस्तो म्हणूंकूच शकना ही पायण आनी ह्या पायणींतल्यान लोक येवप वचप हांगच्यान ट्रक सुट्टा फाटीं सुद्दां शेखर बाबांनी आमी हांगा आयिल्ले तेन्ना ते फुडें टर्न मारपाक कित्याक हांगच्यान आतां दिसना पूण अदीक हे ऑथॉरिटी आहा तांकां पूर्ण कल्पना आसा कोणाक कल्पना अशी ना फक्त हांकां वील पावर ना हांकां अशें पळयत न्ही थंय टर्न करपाक थंय ट्रक सुटूंक शकता ट्रक टर्निंग जाता थंय थंय फाटीं पयर हांवें पळयला एक मोटरसायकलवालो म्हजे कडेन झगडला कित्याक तो नो एंट्रीन घुसतालो हांवें ताका म्हणलें नो एंट्रीन खंय रे घुसता तो म्हाका व्हडली व्हडली शाणपणां सांगूंक लागला हांव ताका इतलेंच सांगूंक सोदता हांव ताका तेन्ना सांगतालो ताणें मागीर आयकूंक ना हांवें तूं शाणपणां सांगूं नाका हांवें तुका विचारपाचें कारण आसा तूं जो नेट म्हाका दाखयता म्हणलें तो नेट घेवन एक दीस म्हजे कडेन यो मरे थंय म्हजे बरोबर आमी म्हणल्यार रस्तो बंद करुया कित्याक हे झगडटा पळय आमी ते आमची दोगांची मिस्टेक न्ही कारण ती नो एंट्री केल्या पूण त्या नो एंट्रींतल्यान गाडयो हाडूंक मेळना ते म्हाकाय खबर आसा सो तुमकां जाय थंय बेश्टेच बोर्ड लावन नो एंट्र्यो करता आनी जाय त्यो एंट्र्यो करता हे कोणाच्या पायणींतल्यान एंट्र्यो करता हे अशें चलपाचें ना हांव लोकां कडेन मागता की तांणी आतां रस्त्यार देंवचे हे अशे व्हिडियो करून आनी आमी सांगलें म्हणून हे न्हिदिल्ले आसा कारण तुमी तांकां मतां घालता म्हणून तांकां जाग येना म्हणून रस्त्यार आज जर येवंक जाय तुमच्या फॅमिलींतल्या कोणाक तरी वाचोवंक जाय कोणाचो जीव वाचूंक जाय तुज्या मित्राचो किंवा तुज्या शेजाऱ्याचो किंवा एक मनीस म्हणून दुसऱ्या मनशाच्या जिवाची जर तुमकां परवा आसा जाल्यार हाज्या फुडें म्हाका दिसता लोकांनी हांगा रस्त्यार देंवन हांगा आंदोलन एक व्हडलें करचें पडटलें हे रोडाचें कितें म्हणटा मॅडम तुमी आमी कितें म्हणटात रे सर्वीस रोड ह्या सायडीन न्हू अशी हे आमच्या घरांक लागून पायण ती पायण सारकी हां त्या सायडीन सान तेंच्यांनी करपाचें आतां पळय एवरी टायम रातचे पासून व्हडले व्हडले हे येतात आनी आमचे वायरी मोडून उडयतात आतां ही आमची पर्सनल सगळीं घरां आहा ती पर्सनलाची सगळीं आमकां गाडी काडूंक पासून त्रास जाता आनी पयलींची घरां सारकी हय पयलींची घरां न्हू आमकां गाडी आमकां काडपाक लागून एक मनीस भायर रावंक पडटा सारकी आतां हे गोड जालें हें जावन आतां इलेक्ट्रिसिटीचे मनीस येयल्यात तशेंच म्हापसा पुलीस आहा ट्रॅफीक पुलीस आहा पयलींच म्हणटा तें हें सारकें ना सारकें करा दाखयता फुडें अशें आहा फुडें टर्न आहा टर्नाचेर व्हडले ट्रक सुटनात ते हे म्हापशान आमच्या खूब कडेन अशेंच आहा असलेच लफडे आहा सगळीं रस्ते सारके ना आंगणींतल्या रस्त्याचेर कोण लक्ष दिना वणगे मारलेले आहात बरें ते आतां हांगा हे घालतात रस्त्याचेर फातरी घालतात त्यो फातरी 24 वरां भितर मोडटात ते आमी दाखयतात म्हळ्यार कांय ना कांयच फरक पडना कोणाकूच फरक पडना कांयच उकळले बरोबर स्टार्ट मारा मस्त ना
भुयारांतलो रोड जो आहा इतलो नेरो रोड आहा हेजेर आमी पयलीं कितले व्हिडियो केल्लेले आहा आनी आतां कितें केलां आतां जेन्ना तूं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाकडून येता तेन्ना असो दिवचो पडटा कित्याक ते कीप लेफ्ट म्हणून बोर्ड मारलेलो आहा ताका लागून सगळ्यो व्हडल्यो हेवी व्हेहिकल जावं धाकटे जावं सगळे हेवटेन येतात कितें आनी हांगासर तेंच्यांनी रायट टर्न बंद केला लेफ्टान वचपाचें फुडें टर्न मारून तुका हायवे येवंक जाल्यार अशें येवपाक जाय कितें करासवाड्यार वचून तें केलें ताका लागून आनीक हांगा प्रॉब्लम जाता पयलो हो रोड म्हणटा तो व्हडलो आसलेलो जाल्यार बरें जालें म्हणल्यार हो रोड इतलो नेरो आहा जेन्ना हांगासून व्हडले व्हडले ट्रक येता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडसून येता तेन्ना येता हायवेचेर वचपाक ह्यो पळय आतां इवन ह्यो वायरी पळय कश्यो आहा त्यो लायटीच्यो कितल्यो सकयल आहात आनी ट्रकाक हांगासून टर्न मारचो पडटा हे सायडीक